că te înțelegi de la ară. Kitle, kitle, sosni ca atât te asasă ia silei. Bău mă nino, dar ia liturgie mucantr amie, somzon gheunce, herantai amca coro, mogastana, sosni ca e gărză. Sosni ca e gărză, am sărunăz do, donuntu sobdani pure, e cât bune sangon sorce ne. Aneca muncea ce gărză, aneca muncea ce săcătă tu e somzon ghezăi. Tu ca săgălim gotta slăbări păile cărnă ca somi ghezu, săglo zanari. E ca să kșana bitar tanchi motane uzvăde e te asile. Pun muncea să imu somzon lo somi, soka, soka, sanche sangata, să metan gărta. Ami, hera sangata, metan gărungo și congasa. A te acadir ami lan zangasa. Te acadir ami kaltea zangasa. Dar bauam bădino, somiak, aici aliturgentă, Ami borei karna samjono am chetin ta ka swagat kariya uthe tamhi khani papa udya maina chi bhakti samarpita hi pani ko ka chi kali ka sangi me te tam ji ho ga chi sri kathun pavant tere duniya chi मुझे आबाओ बणीनो मुझे आणि तुमचे हे बलिदान सर्प जर देवा पाक मंत असले जमचाक मागात हे तुमच्या तने बलिदान आपल्या मनातने महिमे आमच्याने के पोईस विचा अदावात सर्वेश्वर मनवन घे बापा सौर देण्याचा दातारा तुवे खुशाल केली तुझी पवित्र सभा उपकारी काळजान तुका ही देणी व पुंदिता आणि जसे येदो वड संतोष भोगोंक तसेच सर्गिंसो तो उच्चारावर तो अपरिमित संतोष आपणाक फावो कर म्हण आम्ही तुझ्या लागी मागता ख्रिस्त आमच्या सोम्यावर वी आमीन सर्वेस्पर तुमचे सोमे आसो तुमचे सोमे आसो आमची काळजा ओ भारुया आमीति सर्वेश्वर तैव सर्वेश्वर आमचा देवा दिनवासुया सर्वेश्वर पवित्र बापा सपुत्रानी शासनाच्या देवा सौर कल्या मी तुका वाकणो फावो हो कायदो नीतीसो आणि आमच्या फायद्यासो पूर्ण अधिक करून या उत्तम खळार तुझ्या महिमेची कीर्ती आणि वाकणी वरत्या दबाजन आम्ही खर्ची कित्याक जेजू झालो आमच्या पासकाची बली सासनाच्या जिविताक जल्मलेली उजवाडाची भुरगीं ताणें आमकां केली या बावर्तांत उगडली ताणें दारां सर्गींची आमा पातक्यांक ताच्या मरणान मरणांतलें सोडवण पावो जाता आनी ताच्या पुनर्जिवंतपणान सगळ्यांक नवें जिवीत लाभता देखून पासकाच्या संतोषाच्या नादार उल्लासता सगळो संसार आनी सर्गींचे सौर धळभार निरांतरी गायतात तुझे मुखा बापा क्रूस तुम पवित्र तुम सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्याक दाडून ही देणी पवित्र कर्म आम्ही मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत
आपल्या सुखुशी आणि कष्ट मनान ससून वेच्या ताणें उंडो घेतलो, तुका दीन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शेसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परीन जेवण जाता आसतणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दीन वासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पदकांचें बोक्सान मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारावतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavarta so good for God to ya Sunni Jesus melo Sunni Jesus melo Jesus jeevan zara Jesus rohya de dono Jesus jeevan zara बापा जेजूच्या मरणासनी पुनर्जीवापण स्वामी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिवीत सवंडो आनी सळवणेची काळस तुका समर्पित हांव, तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता आनी जेजूचे कुडान रग सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराख्या प्रतिमेच्या विस्तारल्या तुझ्या पयस वेसो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, लुईस पावलोमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या एसकी वर्गां बराबर तांकां तुज्या प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जीवन म्हणसो भरोसो धरून मेल्या सर आमच्या कुटुंबांतल्या भाव भयणीची काकूळ कर म्हण आमी मागता. हांव कुवार मोरये देवाचे माये संगती बागेवन धर्मूत आनी सौर सांत भक्त सां फिलीप आनी जॅकोब सां आर्नोल्ड जॉन्सन आमचो येसवडी मेळासो गडणार सां जोसेफ प्रेनाडामेट्स चायनाक गेल्लो वर्त मिशनरी आनी हेर सौर सांत भोक्तांनीक मार्तीर तांच्या प्रेरणा मुखांत्र आमची जिवीत सोमयेच्या वाटेंत समकशें तेंच तेंच आमकां प्रेरण जावं. तांकां मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर ससनाच्या सुखांत आमकां तुयें वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्त तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्पोद्वेधार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन. बाबा भयणीनो जिणयेंत जैते पोटी देवान तसो मोग आमकां उगडापो केला, ताचें हजारपण आमच्या जिणयेंत दाखयलां. फाटल्या 8 वर्सां जावन एका जोड्याक भुरगीं नातिल्लीं, गेल्या वर्सांत स्त्री देवाच्या वर्त्या बेसावान हांगा रेतेरी केल्या उपरांत गर्भेस्त जाली आनी कालच्या दिसा एका भुरग्याक चरक्या भुरग्याक भलायके येवन भुरग्याक तिणें जल्म दिला, तें नॉर्मल डिलिव्हरी जाल्या देवाक जावं अर्गां. आमच्या हरियकलेच्या दिसा जिवितांत जायतें बरेंपण थवळ थवळ तो दाखोवन दिता, उगडापें करता. कितल्या जाणांनी आमी ताचे तावन भलायकी जोडल्या, कितल्या जाणांनी आमच्या भुरगेपणाचें बरेंपण आमी पळोवंक सकल्या, कितल्या जाणांक ताणें पडल्यांक उठयलां, पातकांत लोळल्यांक ताणें गूण केलां, बरें केलां, नितळ केलां, पवित्र केलां, बक्षिलां. जिणयेचीं कितलीं वर्सां, एक जोडें जिणयेचें 27 वर्सां खाजरे जिवीत आसो, थंय आनी एक जोडें 45 वर्सां. आमच्या बेसांत ताणें आमकां तिरासाण दिल्या. ह्या सगळ्याक देवाक अर्गां होगलाप दिवया आनी ताच्या महिमेक
सदांच आमी आमचें जिवीत आनीक बरें करून जियेवंक जाय आसली. कृपा मागून जेजून शिकयल्लें मागणें म्हणया आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवीस जावं, तुजें राज्यम काय, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस करतो ग्रास आज आमकांनी आनी आमी आमचें सुकलेल्या मोक्षितांक तशें आमची पत्तां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिव नाका. पूण वायटांतलें आमकां निवार सर्वेस्परासर वायटांतलें आमकां निवार दया करून जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचें बागान आमच्या सोडंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अत्र केलें आमकां समेस्तां तुज्या उदार काकुळतीन सौर पातकांतलें सुटय आनी सौर अकांतलें तूं वाटय. जेजू क्रिस्ता तुमच्या धर्म दिता म्हणें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांत चरणें. पूण तुज्या पयसुबेच्या भावार तुजे दिश्ट घाल, तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दे आनी एक कोटान तूं सांबाळ. तुजी येतराज व्हड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमी. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसो एकामेकाक माया मुगान शांती दिव्या. देवाचे शिळये संसर्ग वाप करतले आमची काकुळ कर. देवाचे शिळये संसर्ग वाप करतले आमची काकुळ कर. देवाचे शिळये संसर्ग वाप करतले आमका शांती दे. भावा भयणीनो ही देवाचे शिळये संसर्गाचे पाप करता ती आमच्या जिणेच्या पयणार सदांच आमच्या संगता समकोन आमकां उजवाड धैर्य सकत आनी जिवीत लाभोवची आमची काळजां ताच्या मोगाच्या उजान पेटाशें करची. शेळयेच्या जेवणाक आपयलेले समेस्त आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितरूनची म्हाका भावना पूण तुजे उतरण म्हाका भलायकी मेळटली. सर्गी सोरी सोम्या प्रार्थुया. भोव मोगळा बापा तुज्या भुरग्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. पासकाच्या संभ्रमान तुज्या सासणेक मोगाच्या गुटा वरवी तुवें आमकां नव्यान जिवान भरलाय. तर पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूच्या कुडी रक्तान आमकां दिसान दीस पोसून अविनाशी पुनर्जीवनपणांत आत्म्या कुडी सयत जेजू बरार बरार आमकां महिमेवंत कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवी सर्वेस्प तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. पदार देव बाप पूत आनी पवित्रत्व आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमीन. वसोन येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. हालेलुया हालेलुया. देवाची उपकार. हालेलुया हालेलुया. शिगुणाची माटी सोम्या म्हाका सरलं तुझ्या आत्मा तुझे सदांसरे काळी झे मोकान तुझ्या दे कष्टांत वासना समोसो खूं म्हजे करताना थंय म्हाका करा सता वाचताना म्हजी संगीरा अनमार करताना सांबार म्हाका तुरा. शिगुणाची वाटेन सोम्या म्हाका चलय पुरते देण्या तुज्या आत्मा वासनेक ते सांगून तुजे सदां म्हाका वागय शेळे काळी से मोगा तुज्या देव.
Amin. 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 Am